प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, आमी निकतेंच आयकलां सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. आसा तुमचेर सर्वेस्पराचो आत्मो? सगळीं मानतात. आतां वयर करात पळया. व्हेरी गूड. म्हाका हांगा आयल्या उपरांत पवित्र आत्म्याचो उलोवप मेळ्ळो तुमचे कडसून, ज्या परी तुमी बरे भाशेन जाप केली. वयल्या वयर न्हय पूण काळ जाणटावन बरो एक स्मायल दिवन जावं बरी उतरां म्हणून तर म्हाकाय थावें जाता तुमचेर आत्मो आसा. आनी आत्मो आसूंकूच जाय. फकत गूड मॉर्निंग आनी स्मायल दिवंक न्हय, कितें करूंक. आमी निकतेंच कितें आयकलां, गरीबांक बरी खबर दिवंक. तुमी समजो नाकात, हें काम फकत आमचे पाद्रींचें. बरी खबर दिवंक सगळ्यांचें आमचें काम. न्हय गाडयो मारूंक दिसभर, न्हय चाडयो करूंक. बरी खबर शिंपडावंक ही जीब पळय देवान दिल्या ती आमी त्या कामाक वापरूंक जाय. कोयद्यांक सुटका परगटूंक, गुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक. कितलींशीं कामां आसात. समाजीक कार्य आहे. कोण उणीत सोंसता, कोण पिडेंत आसा, कोण त्रासांत पडला. दुसऱ्यांक बोटां दाखोवचे बदलेक फाटींच कोणाक तरी सोदूंक. पुलिसां बरोबर हांवूय त्या घरा भायर उपस्थित आसलो. लोक कापूंक जाय आसले, एक्सोब्लेड मेळनासली. भोंवतणी 2-3 घरां आसलीं. कोण त्या घरांतलो भायर सरनासलो. कसल्याय कारणाक लागून जावं आमी ताच्या घरांत वचून बाय एक लॅडर आसा, एक एक्सोब्लेड आसा, कितें आसा कातरूंक अशें मागूंक पडलें. पूण ती भायर सरून मिसळ जायनासलीच. कांय जाग्यांनी अशें, पूण कांय जाग्यांनी दुसरें. काल खंय एक पॅरापिटार चडून बसून आसलें, खाला दुसऱ्या पॅरापिटार पडलें, उयेरी मारूंक लागलें. सगळो सोर भोंवटोनचो लोक आयलो आनी त्या फ्लॅटाचो दोनी पडदेसांत आसलो. फ्लॅट मोडून त्या चेडवाक वाचूंक जाय आसलें, ना तर फायर ब्रिगेड आपोवन. पूण बरोच लोक जमा जालो म्हूण म्हाका सांगलां. कित्याक म्हज्याच उन्येचें बिल्डींग ती रावता थंय. तर प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, मनशांक मनशाची गरज देव आमकां धाडटा. आमी अंतर करूंक न्हय, पूण आमी जोडून हाडूंक मनशांक. गरीब जावं, उंचल्या कुळाची जावं, दुयेंत जावं, बऱ्या भलायकेची जावं, आमकां एक खेरीत कार्य आसा. आनी ह्या कार्य करतले जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. आनी त्या खातीर होच भाग्योन सांतांतून शेरमाव दितना ताणें एकदां म्हटलें खंय, दर एक मनीस पवित्र आत्म्यान व्हरलेलो आनी पवित्र आत्म्यान भरोन तो वेगवेगळ्यो भाशा उलयता. जायत्यो भाशा आसात. त्या भाशेचो तो खबर करिनासलो, पूण खबर करतालो तो वेगवेगळ्यो भाशा जेजूक साक्षी दिवपाच्यो. कशे परी तूं जर खालती, तूं जेजूक साक्षी दिता. तूं जर दुर्बळपणांतल्यान, तुमचे पाद्री फ्रांसिस्कान दुर्बळपणाची ते आंगवण करतात. ह्या दुर्बळपणांतल्यान ते जेजूक साक्षी दितात. जेन्ना आमी देवाच्या आज्ञाची पालन करता, आयकता, देव सांगता तें मानून घेता, जिवितांत पाळटा, तेन्ना आमी साक्षी दिता. आंकवारपणांतल्यान देवाक आमी साक्षी दिता. आमी पाद्री जावं सिस्टरी आनी कांय लोकीक आंकवारपणाक खालती आनी थीर रावन विस्वाशी रावन देवाक साक्षी दितात. ह्यो जावन आसात भाशा. जो मनीस व्हडल्या व्हडल्या बंगल्यांनी रावता, व्हडल्या व्हडल्या पालासींनी रावता, ताका दुर्बळांची गरज समजना. जितले आमी गरीब तितली आमकां गरिबांची गरज समजता, आडकोळ्यो समजतात आनी आमी तांच्या आदाराक पावता. तर प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, होच सांत आंतोन हेच आमकां म्हणटा की
न्हय फकत उलोवन शिकवण्यो दिवन भाशणां दिवन शर्मां दिवन पूण तुमच्या कोरड्यांनी दाखोयात की तुमी जेजूचे नीज साक्षीदार म्हूण. कित्याक जायते फावटी आमची उलोवपाक खाली वयल्या वयर पूण कोरड्यो की दाखोळ करतात नीज क्रिस्तांवपण आमचे. आनी खऱ्यांनीच आमचेर पवित्र आत्मो आसा आनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या सुचोवणे खाला आमी जियेता वो ना. तुमचो आमचो सगळ्यांचो आवडीचो हो सांत हातून भरपूर शिकलेलो. तो खंयच्या गांवचो सांगात? लिस्बोआ खंय पडटा? पुर्तुगालाक पडटा. आनी हो सांत खंय शिकलो? खंयच्या इस्कॉलान म्हणटात कॅथिड्रल स्कूल. आनी तो उंचल्या कुळाच्या फामिलीचो आसलो म्हणटकूच बऱ्यांतले बरें शिकप ताका गावलें. आनी हे आमच्या सगळ्या भुरग्यांक एक ताची उमेद येवंक जाय. कित्याक 15 वर्सांचो आसतना तो मोठभाशी जावन भितर सरलो आनी खंयच्या संस्थेन तो पंगडांत म्हणुया कॅनन रेग्युलर्स ऑफ सेंट आगुस्तीन ताच्या संस्थेन तो भितर सरलो. समुदायिक जिवीत, दुर्बळ जिवीत जिवंक, मागण्याचें जिवीत जिवंक आनी हातूंत तो एकदम उंचल्या दर्ज्यार जियेतालो मागण्यांत जावं शिकपांत. आनी ह्या भाशेन तो आपली आकारणी करतालो. आनी हे आकारणेचें घर जंय तो भितर सरलेलो लागींच आसलें ताच्या घराक. आनी आमी सिमिनारिस्ट जेन्ना ल्हानपणी सिमिनारी भितर सरता आमी परत परत घरा जावंक सोदता. आनी घरचीं आसा तीं आमकां मेळूंक येतात, खावपाचें घेवन येतात, बिस्किटी आनी कितें कितें घेवन येतात. हें सांत आंतोनीक बरें लागून आसलें की परत परत आपली गोच्ची येवची आपल्याक मेवची. ताका कितें जाय आसलें? एकसूरपणान जिवीत चाललेलें, मागण्यांत जिवीत चाललेलें. आनी ह्या मागण्यांतल्यान आपलें वोकासांव आपोणें आसा तें उदीक खोलायेन वेंगयलेलें ताका जाय आसलें. आनी त्या खातीर ताणें मागणी केली, हांव ह्या घरांत रावचो ना, हांव पयसुल्या गांवांत येतलो. आनी तो ताची फुडली आकारणी खंय जाली जाणात तुमी? कोइंब्रा. कोइंब्रा म्हटलेल्या गांवांत पुर्तुगालांतूच कितले किलोमीटर पयस? 160 मायल्स किलोमीटर पयस. ह्या मोठान ताची 9 वर्सां ताणें बरीच जतनायेन आपली आकारणी केली. आकारणी जितली खोल, आकारणी जितली म्हत्वाची आनी विस्वासान केली पाद्री बरो जाता, भाग्यवंतपणाक पावता. आनी अशेंच ह्या सांत आंतोनीच्या जिवितांत घडलें. ताची आकारणी एकदम बरे भाशेन गेली. मागण्याची, समुदायिक जिविताची, दुर्बळपणाची, शिकपाकूय तो एकदम प्रसिद्ध जालो. आतां जेन्ना थंयसर तो आकारणी करतालो एक आनीक कांय मोटवाशाचें घर थंयसर सुरू केलें. कोणाचें घर तें तुमकां खबर आसा? खंयच्या पाद्रीचें घर? आनी ते घरांत येवन रावंक ना, ते खुमटेन येवन रावंक लागले. नवीच तांची संस्था सांगात? सेंट फ्रांसीस. तो तांकां कितें म्हणटा आमी? फ्रांसिस्कन. तुमचे पाद्री हे फ्रांसिस्कान? हां. तो तांच्या नवेच तेन्ना सुरू केल्लें थंय ते येवन रावले. आनी हो हातून पाद्री आसलो, ब्रादर आसलो तेन्ना तो बारीकसाणेन पळयता की तांचें जिवीत अदीक एकदम देवाक चिकटोल्लें. तांकां ट्रॅव्हलिंग प्रिचर्स म्हणटाले, म्हणजे भोंवते भोंवते शर्माव दिवपी. तांचे लागीं व्हड व्हड भाटां बेसां नासलीं. तांचें खाशेलेपण म्हणजे फकत एकूच न्हेसतात तोच कपडो. एकदम दुर्बळ, एकदम सादे, एकदम खालती. हें ताचें देवाक अदीक चिकटोन रावलेलें जिवीत ताका मानवलें. आनी त्या काळार अशें घडलें की 5 फ्रांसिस्कानांक मोरोक्को मिसावांत जिवेशी मारले. मारतीर, रोगसाक्षी, मरण तांकां फावो जालें. मुसलमानांक
ते देवाचे उतर परगट्टना असले मरण तांचेर आयले तेन्ना पुर्तुगालाचे ते मिशनर आसले म्हणटकूच पुर्तुगालाच्या सरकारान राजान तांकां परत हाडले बरेच पयशे दिवन तांची कूड परत हाडले आनी व्हडले प्रोसेशन पुरसांव काडून तांकां हाडले. आतां हेवूय फ्रांसिस्काच्या मोदींच आनी ताच्या जिविताचेर एक प्रभाव पडलो की कितें ताणी जीव दिलो जेजू खातीर आपले रगत बारोयलें आनी हे आसात हांगासर आमचे बरोबर आमच्या शेजाऱ्याक रावतात इतले दुर्बळ इतले खालती इतले साद्यान देवाच्या मोगान बोल्लेले ताणी निर्णय घेतलो आपूण ह्या अगुस्तिनियनाच्या संस्थेंत रावचो ना परवानगी घेतली आनी आपूण फ्रांसिस्कान जातलो म्हूण ताणें मागणी केली आनी ताका परमिशन मेळ्ळें तो फ्रांसिस्कान जावंक ताणें फुडली आकारणी केली आनी 1220 ह्या वर्सा तो पाद्री जालो. बाब भयणानो आमी ह्या सांताक वाखाणटा तो आमचो सगल्यांचो आवडीचो आनी आमी आयच्या सुरवातेच्या उतरांत असो आमी विशय घेतला भागिवंतांतूंचे उपकार आठोवया भावार्थ परगटुया भावार्थ उतरांनीच न्हय पूण कोरण्यांनी पूण सांत हातूंत उतरांनी आनी कोरण्यांनी एकदम प्रमाणांत देवाचें उतर परगट्टालो. ताका एक शिकपाचो गूण आसलो तो खोलायेन पवित्र पुस्तक शिकतालो देवशास्त्राचें ताका खुबशी जाणवाय आसली शिकवण आसली आनी ह्या शिकवणेन भरोन तो ओत्तालो. एकदां खंय सकाळचे त्या कॉपेलांत मीस आसलें आनी थंयसर दोमिनिकान आनी दुसरो खंयचो एक संस्था आसली फ्रांसिस्कान आसली आनी कोणूच नकलो आसलो कोणें मीस करपाचें कोणें शर्माव दिवपाचें तोपी पडली हातोनीचेर फाटीं फुडें सरोन ताणें म्हटलें बरें हांव शर्माव दितां आनी शर्माव अशे भाशेन ताणें खोडेगांत शर्माव दिलो सगल्यांक आवडलो. कित्याक आवडलो बऱ्यो काणी ताणें सांगूंक नात सगल्यांक हांसोवंक नात पूण बरीचशी समजुणी देवशास्त्राची उतराची ताणें दिली लोकांक ती आवडली लोक थोटाकले बरोचभर ताणें सांतां भक्तांची जाणवायो खबरो तांकां दिल्यो. प्रितीच्या बाब भयणानो ताचो गूण पवित्र उतर परगटपाचो जाणवाय पवित्र पुस्तकाची बरोचभर ताका पळयलें म्हणटकूच तुमी आयज ताच्या मुखामळार पळयात कितें दिसता भाग्यवंत मनीस पवित्रपणान भरलेलो आनी हे लोकांक मानवताले पाद्री म्हणजे पवित्र आसूंक जाय भाग्यवंत आसूंक जाय तो सगळो संवसारी हालता धोलता तसलो आसूंक फावना तो पाद्री म्हणजे भाग्यवंत पवित्र हे रूप तांणी ताचे मदें पळयलें जेन्ना तो शर्मावूय दितालो आनी हेंवूय तांकां आवडलें आनी ताची खबर आतां इतली प्रसिद्ध जाली की तो हांगा थंयसर ताका आपोवंक लागले शर्माक आनी हें कानार पडलें सांत फ्रांसीस आसिसीच्या ताणेंय ताचे शर्मा बारीकसाणेन आयकलें आनी ताका म्हटलें तूं इतलो शिकलेलो आतां आमचें देवशास्त्र थियोलॉजी करतात त्या फ्रांसिस्कानांची आकारणीच्या वेळार तूं तांच्या शिकपाची जबाबदारी घे. शिकले आनी बरेच शिकले तांकां बोडाय येता हें ताका जावंक उपकारो ना. शिकलो प्रोफेसर जालो दोतोर जालो आवय हांव दोतोर सगल्यांनी म्हाका सालाम करचो असली बोडाय सांत फ्रांसीस आसिसीक मानव नासली. त्या खातीर ताणें आतुनीक मुखार काडलो तांकां बरी आकारणी दी. ह्या पाद्री जातल्या फ्रायर्स तांकां म्हणटा आमच्या तुमच्या पाद्रीक फ्रायर्स म्हणटात तर तांकां ही आकारणी तूं दी बरी आकारणी दी तांकां सादें कर पूण खोलाय तांची समजणी देवाच्या उतराची. आतां इतलो बरो पेगादोर म्हणटकूच देवाचें उतर परगटपी म्हणटकूच ताका पाप साहेबानूय आपयलो शर्माव दिवंक आनी थंयसर ताणें शर्माव दिले आनी थंयसर आमी जाणा कार्दियाल आसताले कार्दियाल तुमी
सगळ्यांनी पळयलां कशें पाप साहेबाक विचून काडटात निमणे, पळयलां कशें तांबडे न्हेसोन सगळे काळजियाल ताचे इलेसांव करतात ते कोणें पळोवंक ना हात वयर काडात पळयात पळयात रोजी तुवें पळयंक ना गो पळयलां हांव पळोवंक ना हां पळयलां पळयलां पळोवंक जाय तर हे सगळे काळजियाल खंयचे रोमाचे खंयच्या गांवचे वेगवेगळ्या गांवचे आनी त्या दिसा जेन्ना तो शर्माव दितालो एक मिलाग्र घडली कोण अमेरिकेचो कोण रोमानियांचो कोण चीना देशांतलो तांकां सगल्यांकूय गिफ्ट ऑफ टंग्स त्या दिसाक जाले म्हणजे आप आपल्या माय भाशेन तांणी हो शर्माव आयकिलो तो उलयलो आपल्या भाशेन हातून पूण तांकां आयकूंक आयले आपल्या माय भाशेन तर आमी जर थिंगा आसली आमकां कोंकणी भाशेन हो शर्माव आयकूंक येतलो आसलो त्या उपरांत थंयसर पाप साहेब ग्रेगरी नोवो हाकाय इतलो आवडलो हो हातून की ताणें ताका आयताराच्या दिसाक आनी पोरबे दिसाक शर्माव बरोवंक लायलें एक पुस्तक काडूंक लायलें कॉमेंट्रीज अशें शर्माव आउटलायन्स बरोवंक सुरू केलें सांत आंतोनी आनी ताची बरोवपां ताची शिकवण ताची समजिकाय देवाची उतराची इतली खोल आसली की ताका एवेंजलायझींग डॉक्टर ऑफ द चर्च हें नांव पडलें एवेंजलायझींग देवाचें उतर परगटपी दोतोर तर इतल्या गुणांनी भरलेलो प्रितीच्या भाव भयणांनो आनी तुमी बरेच फावटी आयकलां आसतलें एका गांवांत तो गेलो आनी त्या गांवकारांनी ताची बेपरवा केली ताचो शर्मा आयकूंक इतली उर्बा दाखोवंक ना पूण थंयसर आसलेल्या उदकांत आसलेल्या माशेलांनी आपली तकली वयर काडून ताचो शर्मा आयकूंक सुरू केलो तें पळोवन ते खोंतवले आनी ताचो शर्मा कान दिवंक लागले ही मिलाग्र घडलेली तुमी भरपूर वेळा आयकलां आसतली तर प्रितीच्या भाव भयणांनो हो आसा आमचो सांत आंतून आनी कितलीं वर्सां तो जियेलो फकत 35 वर्सां 35 वर्सां भितर वरिश्ठ देवाचें कार्य देवाचे मोहिमेक ताणें आपलें जिवीत करचिलें आनी ताच्या जिवितांतल्यान आमी हें शिकूंक शकता आमी हांगासर आसतलीं 30, 40, 60, 70 आमकां आनीकूय जिवंक जाय तुमकां हें रोजी सांगतलें पाद आगलेल्यान खंय ताच्या जिवितांत मिलाग्र केली ते मोत्ताले ताका परत हाडले ताका जाय आजून लांब जिवीत जियेल्लें सांत आंतून तसो नासलो तो म्हणटा ताच्या जिवितांतल्यान आमकां हें शिकोवंक मेळटा 35 वर्सां पुरो क्वॉलिटी ऑफ लायफ प्रकार तुज्या जिविताचो प्रकार वॉट इज द क्वॉलिटी ऑफ युअर लायफ आनी ही क्वॉलिटी तुमकां आसतली तर देवाची कृपा जाय देवाची कृपा तुमच्या जिवितांत भितर सरली की ना तुमी त्या कृपेचो वापर केलो की ना तुमच्या जिविताचो प्रकार क्वॉलिटी वाडटली लांब जिविताच्या फाटल्यान धांवनाकात पूण तुमचें जिवीत ऑर्थाबरीत तुमचें जिवीत वरगुणांनी भरलेलें जशें सांत आंतोनीचें जिवीत आसलें तशें तुमचें जिवीत जावं तुमी तोचवीत करात प्रयत्न करात तर आमचें जिवीत जें आमी ह्या संवसारांत जियेता आयज आमी निश्चय घेवया बास घेवया की आमी तें पवित्रपण जोडूंक भागीवत जावंक आमी तें करची तेल्या टू बिकम मोर एंड मोर होली जशें परी तुमी सगळ्यांनी मानून घेतलां आनी तुमचेर हो पवित्र आत्मो आसा आनी पवित्र आत्मो देवाची कार्यां करूंक तुमकां उस्कायतलो करात वाडयात देवाचें राज शिपडायात जायत्यांक क्रिस्तांव जावंक कसल्याय वातावरणांत तुमी आसूं तुमचें क्रिस्तांवपण लिपोवन दवरिनाकात उंचल्या दर्ज्यार काडात हें आसा आमचे परबेचें म्हत्व आमी कसली परब करता भाग्यवंत आंतोनी कडल्यान आमकां मेळिल्ली प्रेरणा पवित्रताय भाग्यवंतपण देवाच्या उतराची समजणी देवाच्या उतराची गिरेस्तकाय ही आमी आपणावया अदीक खालती जावया ह्या तुमच्या पाद्री भाशेन ते फ्रांसिस्कान संस्थेंतलोच हो आंतोन तो तिपखवलो ह्या संस्थेच्या जिवितांतल्यान आनी तो भायर सरलो आगुस्तीन संस्थेंतलो आनी फ्रांसिस्कान जालो आनी ह्याच संस्थेन तो प्रसिद्ध जालो तो सांत भक्त जालो
देवान दिल्ल्या गुणांचो ताणें वापर केलो उदीक करून देवाचे उतर परगटपाचो गूण आनी ह्या भाशेन ताणें लोकांची काळजां जिखली आत्मे जिखले हो आसा आमचो शेवट जिविताचो वी हॅव टू विन सोल्स आयज काल आमी कंप्लेन करता भुरगीं आमच्या ताब्यांत नात आमचे आयकनात मान दिनात जाय थंय भोंवतात टीव्ही पळयतात मोबायलाचेर आसतात कितें जालां आमच्या जिवितांत पवित्र आत्मो उणो जाला पवित्र आत्म्याचें बळ उणें जालां तें आमी सगळ्यांनी मागण्याच्या वातावरणांत ज्या मागण्यांत गुल्ल आसतालो हो तातूंत तसले मागणे करून न्हय वयल्या वयर न्हय फकत मिसाक आयली गेली कामाक गेली परतली ना मागण्यांत देवा लागीं प्रश्न करुया देवा लागीं उलोवया देवा लागीं कृपा बळ मागुया आमच्या भुरग्यांक सगळें आदोल बदल हाडूंक ह्या भुरग्यांक पालतरी मात्री करूंक स्फूर्ती दिवंक उंचल्या कुटुंबांतली जावं गरीब कुटुंबांतली जावं पूण तांकां देवान आपयल्यान बिचल्यान तांचे वोकासांव पिड्ड्यार करचें न्हय वो तांच्या वोकासांवांचेर विसर घालचो न्हय हो पुरून दवरचें न्हय पूण तांचे वोकासांव फळवंत आनी फुलवंत करून तांकां तुमच्या फ्रांसिस्कान पाद्री सारके सादे देवबिरांतीचे देवाचे उतर पाळटले भुरगेपणांत थावन आनी ही उमेद दाखयतले आनी सिमिनारीन भितर आमी सरूंक जाय म्हूण ते एके भाशेन अस्वस्थ जातले भुरगीं चेडवां चेडे जावं तुमच्या घराव्यांनी हो तुमचो हेतू जावं तांच्या उदेशी जाय ते आत्मे साल्वार जावं आनी खूद तुमचो आत्मो साल्वार जावचो म्हूण ह्या मिसांत आमी खोतखोत्यान मागुया